श्री शांतादुर्गा कुंकळकारीण देवस्थान फातर्प्या हांगा पयलो श्रावणी आयतार मनयलो। देवी तिची पालखी मिरवणूक काढली आणि ताचे उपरांत भजन जाले। हे खेपे 4 श्रावण आयतार आसात। ह्या वेळार भाविकांची उपाट गर्दी पळोवपाक मेळ्ळी। पळयात काय भक्तिमय खीण। शांतादुर्गेक नमन करता आनीक आज आमचो फर्स्ट श्रावण स्टार्ट जाल्लो हा आनी म्हजे बरोबर आज आमचे कमिटीचे मेंबर बाब गुणेश देसाय, आमचो सेक्रेटरी भोमो देसाय, एटर्नी आनी बाब महेंद्र देसाय ट्रेजरर आनी हांव विनोद देसाय, श्री शांतादुर्गा कुंकळकारीण देवस्थान कमिटीचो प्रेजिडेंट सगळ्या भाविकांक, देविल्या भक्तांक देविल्या ह्या स्थळांक ह्या प्रांगणाक वेलकम करता, तांचें स्वागत करता। आनी आज आमचो पयलो श्रावणी आयतार जो स्टार्ट जाला
हो आज म्हाजनातर्फे साजरो केल्लो हा आनीक आमी आज विविध कार्यक्रम ह्या आयताराच्या निमित्यान ह्या देविल्या स्थळांक ऑर्गनायज केल्ले. सकाळीं देवीक महाअभिषेक घालून तेजे नंतर पुजा जाली आनीक दनपारां आमी महाप्रसाद वाटलो. जवळ जवळ 2-2.5 लोक येवन ह्या महाप्रसादाचो आस्वाद त्यांनी घेतलो आनीक देवीच्या कृपा आशिर्वादाचे देवी पावती घेतली. आणि अशेंच मुखार आनीक 3 आयतार उरले हा. दुसरो आयतार जो हा तो देवी म्हाजना कमिटी मार्फत करतले. तो जातलो 16 तारखेर आनीक ना 16 तारखेर आयचो 16 तारखेर मागीर 23 तारखेर तेजे नंतर 29 तारखेर आनी मागीर लास्ट आयतार जो आहा तो 6 तारखेर जातलो. अशे 4 आयतार फस्ट देवी म्हाजना तर्फे, दुसरो कमिटी तर्फे, तिसरो आयतार जो आहा तो आमचो चारी समाजा मार्फत आनी लास्ट आयतार जो जातलो तो आमचे दैवज्ञ समाज जे शेख सुनार समाजा तेंगेलो. आनी अशे विविध प्रोग्राम जे ऑर्गनायज केल्ले आहा हर एक आयताराक. तेजे नंतर प्रोग्रामा नंतर आमचे भजनी मंडळ आहा जे आज आमगेले श्री शांतादुर्गा कुंकळीकरण भजन मंडळ आहा. अशी वेरियस 3 आयतारांनी 3 भजन मंडळां आनीक आमचे आरती मंडळ जे आसतले. आनीक सगळ्या भाविकां लागीं मागता की तुमी मोठ्या संख्येन उरलेल्या 3 आयतारांची तुमी येवचें आनी देविल्या कृपा आशिर्वादाची पावती घेवची. इतलें सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा आनीक देवीक आनीक फावटी नमस्कार. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव, सानिका नागवेकर.